फाटी भितर घडोवंक शकतात जाल्यार हे जाल्यार गोवा मायल्स स्क्रॅप करपाक 1 वर लागचे ना तुमकां. सो तुमी फक्त आमची एकूच डिमांड आहा आतां सद्या एकूच डिमांड की गोवा मायल्स स्क्रॅप करात, फुडले मागीर उलोवया. नमस्कार, साष्टांग नमस्कार. आमचो जो सीएम आसा आनी जे सेक्रेटरीएटान बसपाक अधिकार दिला त्या सगळ्या आमदारांक, मिनिस्टरांक, कॅबिनेट मिनिस्टर्स, सीएम हेंकां सगळ्यांक आमी मत दिल्या उपरांतूच तेंच्यांनी ते थंय बसल्या. ते बेश्टे वचोन बसोंक ना. मिनिस्ट्री जो सीएम जावं MLA जावं हे तुमी तुमच्या घरांतल्यान हाडूंक ना, हे आमी दिला तुमकां. त्याच्या उपरांत जेन्ना तुमी खंय रिबीन कापपाक आपयता थंय तुमी वयतात. रिबीन कापपाक फोटोग्राफीक तुमी वयतात. आतां जो वेळ आसा ह्या आम जनतेक एड्रेस करपाचो, फक्त एड्रेस करपाचो की बाबा आमी तुमच्या वांगडा आसा, तुमकां जनतेक जाय ते आमी दिता. हे 2 शब्द तुमच्या तोंडांतसून येना. हांव नको हेच्या फाटल्यान तुमकां कितलो पोटलो म्हणू शकता आमी, कितलो तो पोटलो मेळ्ळा हो मेळपाचो आसा आमकां ते बाबा काय खबर ना. फक्त आमचो क्वेश्चन आसा, आमी आतां 11 दीस जाले हांगा बापडे सगळे टॅक्सीकार, तेंच्या बायलां, तेंचे भुरगे सगळीं जाण हांगासर आसा आनी तळमळटा, अक्षरशः तळमळटा. जेवपाक खावपाक सुद्दां आतां लोकांक त्रास जाल्ले ते परिस्थितीन येयलेले आसा. आनी तातूंत तुमी आतां एक एकटो हांगाच्यान थंयच्यान तुमी आतां तुमच्या युट्यूबाचेर आन्सरां धाडटा. आमकां तो युट्यूबाचेर आन्सर नाका, आमकां तो ग्रावंडार जाय. ह्या ग्रावंडार जाय. हांगार येवन जर तुमकां जर भंय दिसता की बाबा कोण कितें करतलो, कितें गाळी मारतलो, हे आमी तुमकां आश्वासन दिता की तुमी आमचे वेचून काडलेले मनीस येयात, तुमकां हांगा वेलकम. येयात आनी आमचे कितें प्रश्न आसात ते सोडून दियात फक्त. आनी आमचो प्रश्न एकूच आसा, आमी सगळे गोंयभर मागिना, एकूच प्रश्न आसा आमच्या सगळ्या भाव भयण्यांचो की गोवा मायल्स टॅक्सी हे स्क्रॅप करचे. हो एकूच. त्याच्या वयर आमी तुजे कडेन बाबा तुमची मिनिस्ट्री मागना आनी काय मागना. आनी त्याच्या उपरांत जर सुद्दां तुमी येवपाक सोदनात जाल्यार हालींच आतां इलेक्शन येवपाचें आसात, कृपा करून आमच्या घरादारांनी येवं नाकात. आमी जर सत्तेक तुमकां बसोवपाक जाणा तो सत्तेंतल्यान देंवोवपाकूय जाणा, देंवोवपाकूय सारकें जाणा. सो मागता आमच्या माननीय मुखेलमंत्री सीएम बाब प्रमोद सावंत ह्या आमच्या सगळ्या लोकां कडल्यान आमची विनंती आसा की तुमी हांगार येवन आमकां कितें तें एड्रेस करपाचें आनी आमकां एकूच कितें तें सोल्युशन दिवपाचें. आनी त्याच्या उपरांत तुमी आतां खुबशे जाणां म्हणटात की थोडे जाणांक आपया, थोडे जाणांक मेळ्ळा. हांगा थोडे जाण टॅक्सी चलयना. जितले लोक टॅक्सी चलयता तितलेय लोक हांगा आसा आनी तेंचे फॅमिली, तेंचे कुटुंब आसात. हांगार येवन सगळ्या फुडल्यान तुमी कितें आसा तें आमचें सॉल्व करून दिवचें. ही बायलां आतां फक्त सीएमा कडेन मागतात. प्लस बाबू आजगांवकारान तरी आपले आंगूच काडले. दुसरे आमी मोविन कुतिनो कडेन मागतात. कितें तरी तुजें न्याय जातलें जाल्यार आतां दाखय, नाजाल्यार फुडल्या इलेक्शनाक तुमी ऑलरेडी सांगलेलें आमी तुमकां भिनात, उडयल्यार जाता म्हणून. सो हे सगळे लोक आयकता. तुका एक सांगता हांव, तुजी जी वोटींग लायन आहा न्हू तितून बायलांय बी आहात. सो बायलांक लागून जर तुमी हांगा येयनात जाल्यार फुडें आनी इलेक्शनाक कोणाच्या दारार प्लीज वचो नाकात. कित्याक गायचा तुमकां चप्पलांचो मार पडटलो जर तुमी आमच्या दारार येयले जाल्यार. आतां तुमकां हांव सांगता, तुमी पळय BJP खूब तेंप जालो आहा पूण आमच्या गोंया खातीर कांयच करूंक ना. गोंयकारांक लागून कितेंच करूंक ना. आमचो मुद्दो एकूच आहा की हे जे गोंयकार आहा आनी तेंची भुरगीं ल्हान ल्हान स्कॉलां सोडून आतां ऑनलायन क्लासी सोडून ते बाबडे हांगा बसल्यात. तुका लॉस दिसपाक जाय. जर तूं खरोच गोंयकार जाल्यार तूं बेगीन ते बेगीन हांगा येतलो. आनी जर तूं गोंयकार कास्ताचो न्हू जाल्यार तूं येवचो ना. सो लोकांक कळो न्ही की तूं गोंयकार काय तूं
तो. आणि हांव सगळ्या ड्रायव्हरांकूच सांगूंक सोदता, आमचे खंयचीच पॉलिटिक्स पार्टीन आमचो हात ना. पॉलिटिक्स पार्टी तुमच्या घरा जेन्ना वोटींग टायम येतलो तेन्ना पोवचे. आमकां आतां फक्त एकूच मुद्दो आहा की आमचे ड्रायव्हर भावांचे पोट कशे चलतले पळय ते मारूं नाकात. आमकां गोवा मायल्स नाका म्हणचे नाका. आनी जर तितून गोंयकार आहा जाल्यार तेंच्यांनी एकूच करचे, एक वोट जावचे. गोवा मायल्स आनी दुसरे उर्बल तसले आमकां आमच्या गोंयान नाका. आमच्या गोंयान एकूच एसोसिएशन अशें ते गोंयकारांचे आशें. तुवें आतां आमकां गोंयान आमच्या गोंयकारांक तूं पयलीं कामां दिनाय, भायल्यांक पयलीं दिताय. कित्याक ते शिकलेले ना? तुवें हें चिंतूंक जाय आसलें न्हू. तूं आतां सांगता की ड्रायव्हरांकूच लागून ते तुवें गोवा मायल्स हाडले म्हणून. ना, तुवें तुजी पॉल्सां भरपाक हाडली. बाबू आजगांवकर, तुवें तुजी पॉल्सां भरपाक हाडली आनी आतां तूं आंग काडटाय. तुका पयलीं खबर नासली ते कोर्टान वयतले म्हणून मागीर तुवें फॉर्मेलिटी करूंक नाका आसली. कसलो तूं मंत्री? दुसऱ्यांक अनलिगली गोंयान हाडटाय आनी तुमी फॉर्मेलिटी करिनात. तुमी थंय बरोवन घेवंक जाय आसलें न्हू. जाय तेन्ना आमी तुमकां स्क्रॅप करूंक मेवता म्हणून. ते कित्याक करूंक ना तुमी? कशें लिगली नासतना कशें तांकां गोंयान हाडले तुमी? आमी मागतात आमचे लिगल करात म्हणून. आमकां लोकांचे पडलेले ना. कित्याक तर तेंच्या पोटार तुमी पांय दवरलात. आनी हे सगळे जे गोंयान घडटा ते बाबू आजगांवकाराकूच लागून घडटा. पूण तो फाटीं सरता आंग काडून. आनी दुसरे आमचो सीएम काल आमचो वाडपयचो मंत्री म्हणटालो बॅकबोन मोडटा म्हणून. तुजे मालवलेच्या लोकांनी तुजो बॅकबोन मोडलेलो आनी तुवें सॉरी म्हटलेले. आतां तुका खुबशे परते येवपाचे आहा सॉरी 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 म्हणपाक. सो तुका हांव सांगता, तुज्यान कोणाचो बॅकबोन मोडपाक जावचो ना. तुमी आमकां लागून ना, आमी तुमकां लागून ना. आनी आमी खंयच्या पॉलिटिक्स पार्टीक लागून ना. आमी आमचे ओन जोडटात आनी ओन मोडटात, ओन न्हेसतात, ओन खातात. सो कोणाचो जर आमी रुपया खाल्ला तेणी दाखोवन दिवचे. बिश्टेच बॉब मारून उलोवचे न्हू. आणि एक पॉइंट सांगपाक जाय. काल आमच्या सगळ्या बायलांनी डिसाईड केल्ले की आयजच्या दिसा 12 पर्यंत जर सीएम येयना जाल्यार आमी बायलो सगळी मेळून रस्ते ब्लॉक करतल्यो, रस्त्यार देंवतली म्हणून. खंय तरी एका MLA मिनिस्टरान टिका केल्या खंय की कित्याक येवंक ना. काल सांगलेले जाल्यार तेजे बायलां भुरगे कित्याक येवंक ना म्हणून. उलोवपाक इजी आनी प्रॅक्टीस करपाक ते व्हेरी हार्ड. रस्त्यार येवपाक आमकां 1 सेकंड लागना. रस्तो हांगासरूच आसात लागीं. वी कॅन कम एनी टायम. डोंट वरी अबाउट दॅट. फक्त आमी उगी रावल्यात कित्याक आमकां एक शांतिकायेचे हे स्ट्रायक करपाक जाय. आमचे सगळे भाव म्हणटा की आमकां त्रास करुया नाका. कित्याक जेन्ना आमी भायर सरतले तेन्ना पुलीस येतले आनी ते पुलीस सुद्दां ते आमचे भाशेन एक सादारण मनीस. आनी त्या सादारण मनशेक ते सादारण जनतेक त्रास जावंक नाका म्हणून आमच्या भावांनी म्हटले की आमी बाबा सद्या कोणाक त्रास दिवया नाका. सीएम बाबा, MLAs, रिस्पेक्टेड MLAs अँड मिनिस्टर्स, हुएवर जो मंत्री आमच्या ह्या स्ट्रायकाक कारण आसा आयकून घेवचे. आयज 11वो दीस, फाल्यां 12वो दीस. 12वो दीस जाल्या उपरांत तुमी जाणा कितें जाता ते. घरान एक कोण भायर पडलो 12व्या दिसा उपरांत लोक घराच्या भायर सरता आपल्या आपल्या कामाक. तर आमी सगळे जाणां डिसायड केला फाल्यां 12वो दीस. आनी जर फाल्यां म्हणसर आमकां तो रिपोर्ट आमचो पावना आनी आमकां कितें आमचे क्वेश्चन आसा तेजो आन्सर पावना जाल्यार येस ऑफकोर्स आमी भायर सरतली. हांवें उलोवन उलोवन हांव थकली. म्हाजे व्हिडियोज पळोवंक ना ते. आयज त्याच व्हिडियोचेर रातीन कितें कितें बरयलां. हांव कांय म्हणिना.